स्पोर्ट्सा मॉन्ट क्रूजाचे स्टँडाक नांव घालपाचें सीएमान बी ऑलरेडी अनाउन्स केलां. सो तेजेर आतां केन्ना देखून ताचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर केन्ना देखून जावंक शकता वाव केन्ना सुरू जातलो केन्ना. पीजीएन स्टेडियम फातोर्डा अनेक जाणांची मागणी आशिल्ली की ज्या मनशान पीजीएन स्टेडियम बांदपा खातीर एक मोठो पाऊल उबारलेलें आशिल्लें आनी रिकॉर्ड ब्रेक ऑफ टायमान भितर तो स्टेडियम कन्स्ट्रक्ट करून तो गोंयच्या जनते खातीर आज लोकार्पण केल्लो आशिल्लो. ते म्हणल्यारूच स्वर्गिस्त मोंत क्रूज जे आदले आमचे खेळ आनी युवा वेवहार खात्याचे मंत्री आशिल्ले. तांचें नांव एका स्टँडाक दिवचें अशे तरेची मागणी आज आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आदरणीय प्रमोदजी सावंत ह्याणेन उभारून धरल्या आनी हांव तर सदांच पॉझिटिव्ह आशिल्लो. त्या बरोबर म्हजे तकलेन सुद्दां आनी एक इनोवेटिव्ह आयडिया आसा की स्टँडाक नांव दिवपूच तेजो एक बारीकसो एक चेर जो फुटबॉल कसो पळयता किंवा खंयची एक मॅच पळयता ताजो एक इमेज ते स्टेडियमान सुद्दां सदोदीत आसची अशेंय म्हाका दिसता. कारण मोंत क्रूज हो कोण आशिल्लो कशें दिसतालो हे आनी 10-20 वर्सां नंतर कोणाक खबर नासता. म्हणून ही एक नवी तरेची एक संकल्पना आनी हेजे खातीर थोडेशें आमकां वेळ घेवचो पडटलो. इट इज व्हेरी इजी टू गिव द नेम बट हे सगळे प्रोसेस आनी प्रोसिजर केले नंतर जातले ते बेगीन. आमी काम हातांत ऑलरेडी घेतिल्लें आसा. ह्या संदर्भांत जे दिसा आमचे भाऊसाहेब बांदोडकराची फायनल आशिल्ली त्या दिसा आमी ऑलरेडी ऐलान केल्लें आसा आनी त्या अनुशंगान आमी तें नांव दितलें अशें आमी गोंय सरकारान ठरयलें आसा. डेफिनेटली विदीन दी 6-7 months ऑफ टायम. दुसरें आनी एक गजाल म्हणल्यार ट्रायबलाची ट्रायबल भवन हें पर्वरी बांदपाचें आसा तेजेर अजून मेरेन कांयच जायना. डेफिनेटली ते जाणा तुमी आतां तुमी एक ट्रायबल मंत्री आसा तुमकां हें कशें. ना हांव ट्रायबल मंत्री ना. ट्रायबल मिनिस्टर पूण ना ट्रायबलांतलो एक मंत्री आसा. जे वेळाचेर ट्रायबल मिनिस्ट्री म्हजे कडेन आशिल्ली ते वेळाचेर ह्या ट्रायबल भवनाचें आमी फावंडेशन घातिल्लें आशिल्लें तेजो प्लॅन बीन सगळो रेडी आशिल्लो. बरें काही कारणास्तव थोडेशे कोर्ट मॅटर आशिल्ल्या कारणान ते थोड्योश्यो काही गोष्टी उरिल्ल्यो आसात. पण आज आमी जाता तितले बेगीन ताजें फावंडेशन घालपाचो आमचो तयारीन आसात. त्या संदर्भात हांव पर्सनली फॉलोअप करतात. पूण खूब वायट दिसता काही लोक जे आसात आपले स्वार्था खातीर किंवा जे त्या वेळाचेर ते आशिल्ले ते तांकां स्वता करपाक शकले ना आनी हें करपा खातीर कोण फुडाकार घेता ताचे पांय ओडपाचें हें काम जें आसा पळय न्ही तें सद्या चलिल्लें. लेट मी टॉक व्हेरी फ्रँक अँड ओपन टू यू ऑल. पण एक गोष्ट सांगता आज नाल्यार फाल्यां ट्रायबल भवन जातलें.